like, subscribe and get notified. Many farmers have taken up the challenge posed by Chief Minister Pramod Sawant to cultivate fallow land. However, many farmers who had taken up this challenge are now facing severe losses due to extended rains. A few days ago, the Chief Minister himself had raised the issue of climate change and its impact on agriculture. Farmers in Haldanwadi village in Mayam have requested the Chief Minister to help them overcome these losses due to the extended rains. आमच्या पावसाच्या एका लागून आमची शेतां आता पडलेली हा त्यांना गव्हर्नमेंटान आमच्या कितें तरी आमचे उपकार करून कितें तरी आमकां दीत मेळटा तशें करपाचें आनी शेतां आतां बुडल्या पडल्या आनी ती ताका कोंब येता तो कोंब येता तो शेतां भात काय आमकां मेळचें आनी हेका तेन्ना हेजेर कितें तरी गव्हर्नमेंटान तेजेर कितें तरी विचार करून आमकां शेतकारांक कितें तरी मदत करची अशी एक आमची एक हें आहा. कितली तुमची शेत जमीन कितली आमची जमीन जवळ जवळ 2 एकर सुमार आसतली ना रे 2 एकर आसतली जमीन आणि सगळी शेती आता पिड्यार जाली. हय सगळी शेती पिड्यार जाल्या. आता परिस्थिती अशी आसा की आता पावस थारपाची परिस्थिती ना आनी जर 4 दीस पावस पडत जाल्यार तो आहा ते बीन सगळे उदकाक लागतले आनी मागीर ताका कोंब येतले. कोंब येयल्या उपरांत ते मिशीन वयता ते मिशीन पोंचून ताका काडूंक मेळना. वयले कितें आतां मेळटलें बाकी सगळे आमचे पिड्यार म्हणजे 10 खाणी विकता थंय 5 खाणी सुद्दां आमकां मेळूंक शकचे ना अशी परिस्थिती जातली. कित्याक ह्या 2-4 दिसांक पावस खूब आहा अशें हें केलां पूण तो जर पावस पडत जाल्यार आमकां कांयच हातीक मेळचें ना. अर्दान अर्द आमकां हातीक मेळचें ना कित्याक म्हणजे इतकी लुकसाण जातली की 10 खाण्याचे 5 खाणी भात आमकां मेळोंक मुश्कील अशी परिस्थिती आहा आयच्या तेन्ना गव्हर्नमेंट आमकां खंय तरी कितें तरी हें करून पळोवन तेजेर कितें तरी आमकां विचार करून शेतकाऱ्यांक साल्वार करपाची इतकें जाय आमची मागणी. म्हाका आयज सांगपाक खूब दुख्ख दिसता जी आमची ही शेती आमच्या हाती तोंडा कडेन येयल्ली पण गेले 5-6 दीस जाले एक मोठ्या प्रमाणान सबंद गोंयभर हो पावस पडटा आनी हो पावस पडल्या कारणान आमची ह्या वेळार खूब लुकसाणी जाल्ली आसा की जर जेचे शेताची कॅपॅसिटी 10 खाणयाची आसली जाल्यार म्हाका दिसता आतां ही शेतां पडल्या त्या हिशोबान आनी ती शेतां लुवता मळटा म्हणसर म्हाका दिसता शेतकाऱ्याक 4 खाणी सुद्दां घरांत पावात काय ना पावात हो म्हाका दुबाव आसा. आनी जी मशिनरी आमी लुवपा मळपाचें यंत्र म्हणटा पळय तें यंत्र मेळपाक आमकां थोडीशें आतां फाटीं फुडें जाल्लें आसा. आमचे डिपार्टमेंट आहा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ह्या सगळ्या अधिकाऱ्या कडेन आमी वेळोवेळी संपर्क करता. एग्रीकल्चर डायरेक्टर संदीप फळदेसाय आहा हेंचे कडेन हांवें संपर्क केलो. आमचो आमची जेडीओ निलिमा गांवस हेंचे कडेन आमी 2-3 फावटी संपर्क केलो. आमचे ह्या भागाचे आमदार आहा हेंचे कडेन आमी संपर्क केल्लो आसा की जेणे करून आमकां ही शेतांक उरल्या ती तरी काडून ह्या पावस थारलो जाल्यार फाल्यां परवाच्यान कापणी करून दिली जाल्यार सादारण तरी आमी तितूनसून सुट्टले.